देशभर आम्ही भगवान बिरसा मुंडाची जयंती मनयतात तेन्ना भगवान बिरसा मुंडाचो एक लायव्ह स्टॅच्यू ह्या जाग्यार उबो जावचो आणि ताका एक मान सन्मानान आमी हिंगा खंय तरी एक सायडींतल्यान गार्डन करून बरे दिन एक बरो स्टॅच्यू हिंगा जावचो। भगवान बिरसा मुंडा हे फक्त आदिवासी समाजाचे नेता न्हय तर ते सगळ्या धर्मांचो नेता असून पुराय देशभर तांच्या कामाची तोखणाय जाता। तांचे देशा खातीर केल्लो वावर आणि तांचे योगदान हे सगळ्यांक जाणून आसा। देखून तांच्या 150व्या जयंती निमतान सांगे वाठारांत एक तांचो पुतळो उभारचो अशें आपल्याक दिसता पण नगरसेवक निशू डिकोस्ता सांगतात। हो विशय आपूण नगरपालिकेच्या बसकेंत मांडटलो त्याच प्रमाण हो ठराव मान्य जातलो असोय आपल्याक विश्वास आसा म्हणून ते सांगतात। त्याच प्रमाण हो पुतळो बांदपाक लोकांनी आमकां सहकार्य करचें म्हण ते मागतात। 18 तारखेर ऑर्डिनरी मिटींग हा सांगेच्या म्युनिसिपालिटीची जी आमी वारंवार करतात आणि तातूंत हांवें 2 रेजोल्युशनां मेन रेजोल्युशनां मूव केल्लीं आहा। पयलें रेजोल्युशन जें आहा हें हो जो जागो आयज आमी उबे आहा आमचे सांगेचे अशें देवस्थान बरें फामाद श्री विठ्ठल संस्थान तशेंच विठोबा देवळाचें देवस्थान जें आमकां आदर आसा तांच्या समोरूच म्युनिसिपालिटीचो एक त्रिकोणी जागो आहा। त्या जाग्यान भितर आयज देशभर आमी भगवान बिरसा मुंडाची जयंती मनयतात तेन्ना भगवान बिरसा मुंडाचो एक लायव्ह स्टॅच्यू ह्या जाग्यार उबो जावचो आणि ताका एक मान सन्मानान आमी हिंगा खंय तरी एक सायडींतल्यान गार्डन करून बरे दिन एक बरो स्टॅच्यू हिंगा जावचो आणि बाकीचे लोकांक बसपाक सुवात जावचे आणि बरे दिन ते डिवेलप जावचे ब्युटिफाय जावचे हो म्हजो एक प्रयत्न आहा। कारण खंय तरी भगवान बिरसा मुंडा हो आयज आमकां प्रेरणा दिवपी असो लिडर आसा। आमचे कॅथलीक एसटी भाव आसतलेत हिंदू एसटी भाव आसतलेत आमचे एसटी भावाचो एक एसटी लिडर ट्रायबल लिडर आमी ताका म्हणटात जाणें ब्रिटिशांचे विरुद्ध एक लढो दिलो आणि एक ल्हान एजीचेर आपूण एक खंय तरी एक शाप धरून ह्या संवसाराक अंतरले पूण तरी आसतना आयज इतल्या ल्हान एजीचेर ते अंतरले आसतना सुद्दां आयज तांकां आख्खे देशभर तांची वाहवाही जाता तांच्या कामाची तोखणाय जाता। आयज देशाचे पंतप्रधान सुद्दां नरेंद्र मोदी तांची तोखणाय करता कारण खंय तरी आयज देश भितर सरकारी लेवलाचेर तांची जयंती सेलिब्रेट जाली 150 वर्सांची बर्थ एनिवर्सरी तेन्ना आमी त्या वर्साच्या निमतान हांवें एक डिसिजन घेतलें की 10 कावन्सिलरां मुखार तो प्रपोजल मांडलेलो आहा। म्हाका विश्वास आसा की चेअरपर्सन जे एसटी समाजांतल्यान येता आमचे बाब केरोश क्रूज एसटी समाजांतल्यान येता बाकीचे कावन्सिलर आमी एसटी समाजाचे आमी एसटी समाजा बद्दल आमकां आदर आसा सन्मान आसा। हांव जरी एसटी समाजांतल्यान येना पूण तरी आसतना एसटी समाजा बद्दल म्हाका मोग आहा कारण त्या समाजान खऱ्या अर्थान गोंयच्यो ट्रेडिशन जे आहा सांबाळून दवरलेलें आहा गोंयचें ट्रेडिशन राखलेलें आहा। एसटी समाजा बद्दल आनी सांग्यार आमचे जायते एसटी बांधव आसा तांचे बद्दल म्हाका मान आहा सन्मान आयज तांकां लागून खंय तरी सांगेचो एक जी ब्युटी आहा ही उरलेली आहा कारण ते ट्रेडिशनल गोंयकार जावं कॅथलीक एसटी भाव जावं हिंदू एसटी भाव सो तांचे जो लिडर आहा बिरसा मुंडा वो तांचोच लिडर उरलो ना तो आख्खो देशाचो लिडर जाल्लो आहा फक्त ट्रायबल लोकांचो लिडर न्ही। हांव ताका एक भगवान बिरसा मुंडाक एक आमचो लिडर मानता कारण तो देशाच्या हिता खातीर जनहिता खातीर ताणें खंय तरी लढो दिल्लो ब्रिटिशाचे विरुद्ध। ताच्या खातीर ऑलरेडी आयज सांजचे भितर आमी ऑनरेबल स्पीकर गोंयचे असेंब्लींतले डॉक्टर रमेश तवडकर स्पोर्ट्स मिनिस्टर बाब गोविंद बाब गावडे गणेश बाब गांवकर आणि बाकीचे जे लिडर आहात जावं बाबू कवळेकर काबराल बाकीचे लिडर्स तांकां आमी लेटरां बरयतलेत। म्हाका ऑलरेडी हांव कांय लोकांक उलयलां की तुमचो सपोर्ट तुमचो तेंको आमकां दिवचो कारण सगळ्या लोकांचो फूल ना पाखडीचें कॉन्ट्रिब्युशन आसून एक भगवान बिरसा मुंडाचो मोठो लायव्ह स्टॅच्यू ताच्या बर्थ 150 वर्सां जेन्ना ताका पूर्ण जाता त्या 150 वर्साच्या पूर्ण जाता त्या वर्साक हांव उबो जावचो आणि म्हाका डेफिनेटली विश्वास आसा की 18 तारखेच्या मिटिंगेन डेफिनेटली हें रेजोल्युशन पास जातलें। दुसरें आनीक रेजोल्युशन मांडलां तें म्हटल्यार गोंयचो ओपिनियन पोलाचो फादर म्हणजे फादर ऑफ ओपिनियन पोल डॉक्टर जॅक दे सिक्वेरा आणि तशेंच बाब शाबू देसाई आणि छत्रपती शिवाजी महाराज हांची एक बरी अशी पोर्ट्रेट ही आमच्या एडमिनिस्ट्रेटिव्ह बिल्डींग जे आहा सांगेचे म्युनिसिपालिटीचे तातूंत लावची कारण खंय तरी ह्या लिडरांनी जावं डॉक्टर जॅक दे सिक्वेरा आसतले आनी जायते कार्य गोंया खातीर केल्लें गोंय हें महाराष्ट्रान पडपाचें पूण खंय तरी तांणी तें साल्वार करून आयज तांकां लागून आमी कावन्सिलर जावपाक पावता आमदार जावपाक पावता आमी खंय एक जिल्लो आसपाचें महाराष्ट्राचे अशे बाब डॉक्टर जॅक दे सिक्वेरा आसतले शाबू देसाई आसतले छत्रपती शिवाजी महाराजान सुद्दां जायते कार्य बरें कार्य हे देशा खातीर केल्लें आसा तांचे आमी खंय तरी एक तांकां मान सन्मानान तांची पोर्ट्रेट लावपाक आनी तांची जयंती करपाक जावं डॉक्टर जॅक दे सिक्वेरा जावं शाबू देसाई जावं आमचे छत्रपती शिवाजी महाराज जावं आमचे भगवान बिरसा मुंडाची जयंती करपाक खंय तरी ह्या लिडरांक आमी मान सन्मान दिवपाक जाय कारण ते देशा खातीर तांचें कार्य आसा। बांदोडकराचो पुतळो डॉक्टर आमचे भाऊसाहेब बांदोडकराचो पुतळो ऑलरेडी आसा तेन्ना डॉक्टर जॅक दे सिक्वेराची पोर्ट्रेट जावची शाबू देसायाची जावची छत्रपती शिवाजी महाराजाचे आमचे मनातले विचार आणि मेन मुद्दो जो आहा हो भगवान बिरसा मुंडाचो कारण एसटी समाजाचो जरी तो लिडर जालो जो देशा खातीर देशाच्या हिता खातीर तो काम करता अशा लिडरा बद्दल म्हाका आदर आसा सन्मान आसा आनी म्हाका विश्वास आसा म्हजे सगळे कावन्सिलर रुमाळ आसतलो फौजिया आसतले चेअरपर्सन आसतले केरोज बाब आसतलो संगम आसतलो सगळे कावन्सिलर बाकीचे आमकां सपोर्ट करतले कारण आमी
जेन्ना देश पंतप्रधान भगवान बिरसा मुंडाचो जरी हो इतलो व्हडलो इव्हेंट करपाक आनी इतलो व्हडलो उत्सव करपाक आमी मुखार सरता तेन्ना एक स्टॅच्यू बांदपाक आमकां एक बारीकसो जागो तांचे खातीर भेटोवपाक व्हडलेशें कांय आसचें ना आनी भुरग्यांक हिंगा लोकांक बसपाक बारीक तितून भितर गार्डन जावं ब्युटिफिकेशन करपाक जाता आनी तें करपाक आमचो एक प्रयत्न आसतलो हिंगाचो वॉर्डाचो कावन्सिलर आहा बाय श्वेता तारी हाकाय आमी कॉन्फिडन्सान घेतले कारण त्याचो वॉर्ड आहा हो फक्त आमी प्रपोजल मांडलेलो आहा सगळी जे कार्य जावपाक जाय ते ताज्या थ्रू जावपाक जाय काम करपाची क्षमता आणि काम करपाची दूरदृष्टी जाता आणि त्यांना पंच मेळटा किंवा कावन्सिलर मेळटा त्या कावन्सिलराक दिसता की अशी जाल्यार जावपाक शकता डेव्हलपमेंट कसो जावपाक शकता स्वताचो डेव्हलपमेंट लोकां खातीर आसना हो स्वता खातीर आसा पूण लोकां खातीर डेव्हलपमेंट करता हो खंय तरी यादगार असो उरता याद दवरता लोक येणारी पिळगी म्हणटात की बाबा ह्या कावन्सिलरान कितें तरी केल्लें म्हणून आयज पळोवपाक मेळटा आमी पळयता की हिंदूच्या हितून भावनेक किंवा आमचे एस टी समाज जे आसा तेंच्या भावनेचें खंय तरी आधार स्थान अशें आसलें आनी देशभर जो नरेंद्र मोदी पंतप्रधान आसा तेणी घालून दिलो पायंडा जो 150वी जयंती साजरी करता आयज आमी की भगवान बिरसा मुंडा हेची आनी हेची भगवान बिरसा मुंडा हेची खंय तरी जयंती साजरी करता आसतना तेजो पुतळो जो आसा तो स्वाभिमानान अभिमानान उबो रावपाक जाय आनी तो सांग्यार रावपाक जाय अशी जर कोणी म्हणत जाल्यार तो आमचो एस टी भाव न्हू तरी आसतना कॅथलीक भाव सुद्दां आसलो मॅथ्यू डिकोस्ता हो जो कावन्सिलर आसा हेणी हेजे संकल्प हेजे तकल्यांतल्यान हो विचार येयलो आनी तेंची जी ऑर्डिनरी मिटींग आसतली आतां एक 2-3 दिसां भितर तेन्ना हो पॉयंट जो आसा तो त्या पॉयंट जो आसा तो मुन्सिपाल्टीक मांडटलो अशेंय म्हणलें आसा एक बरी खुशेची गजाल आसा एस टी समाजा खातीर कारण एक जेन्ना एस टी बांदव नासतना सुद्दां जेन्ना अशी विचार जे आमचे भगवान बिरसा मुंडाच्या संदर्भांत येतात तेन्ना खरोखरच बरी गजाल आसा कारण येणारी पिळगी तरी याद करतली बाबा हो मॅथ्यू डिकोसान मांडलेलो जो प्रश्न आसा जो हे आसा तो सगळे कावन्सिलरांनी मेळून पास केल्लो आसा आनी ती स्वाभिमानाची गजाल जातली आनी दुसरो जो आसा तेजो दुसरो पॉयंट आसा जे आमच्या देशा खातीर जे सिकेर जो आसलो तेणी आमच्या खंय तरी हें सांबाळपा खातीर गोंय सांबाळपा खातीर किंवा छत्रपती शिवाजी महाराज अशा ह्या आमच्या लिडराचे जे पोर्ट्रेट आसा ते म्युन्सिपाल्टी लागपाक जाय आनी हेवूय तेणी विचार केल्लो आसा तेंची जयंती ज्या पद्दतीन आमचो डॉक्टर आंबेडकर आसतलो किंवा बाबासाहेब बांदोडकर आसतलो हेंची जयंती ज्या पद्दतीन करता तशीच बिरसा मुंडाची सुद्दां 150वी जी आमी जयंती जी आसा ती मोठी थाटान हें करता तशीच छत्रपती शिवाजी महाराज जो आसा तो आदर्श आसा हिंदूचो हेजी सुद्दां तशेंच जे सिकेर आसा हेजी सुद्दां जयंती त्याच मानान त्याच थाटान करपाक जाय असो तेजो मुद्दो आसा म्हणजे एकंदरीत जर पळयत जाल्यार गोंय हें गोंयकाराचें आसा हेका लागून म्हणपाक जाय कारण हिंदू क्रिश्चन मुस्लीम हे गोंयकार जे आसा ते एकवटान आसा आनीक हेकाच लागून गोंय हें आमचें खंय तरी शाबूत आसा गोंय हें गोंयकाराचें म्हणपाक येता इन वहाती उदय देकर सांगलें